देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्ताक आतां खंय पळयल्यार आंब्याचें सीजन त्या देखून हांवें चिंतलें आंब्याची कडी करून आज पळया कशी जाता म्हणून ती आतां कशी करची पळया. हाची कात हांवें वण काडल्या. काडून जाल्या उपरांत आयदनाक आमी घाल्या. हांवें 14 आंबे ताची कात काडून हांगा दवरल्या आनी सोलून आयदनांत घाल्यात. आतां ह्या कातीक इल्लें उदक घालून बरें मुड्डोवन त्या उदक आमी ह्या आयदनाक घालचें. हे आंबे मोव आसात देखून हांव ते मुड्डिना. नाजाल्यार एक्चुअली तिके घट आसल्यार अशें करून मुड्डोवन ते घालतात. अशें मुड्डोवन हाका रुची प्रकार मीठ घालया आनी आतां उकडोवंक दवरया. हें दामपून ते मिडियम फ्लेमाचेर उकडोवंक दवरया. एक 10 मिनटां लागतात उकडोवंक. ताचे उपरांत आळ्यान आतां कशें काडचें ताका पळया. आळ्यानाक आमकां खाली 3 वस्तू घालूंक: मिरसांग, सासांव आनी नाल्ल. मिरसांगो म्हाका तितके तामसो काडल्यार बरो लागता देखून हांव 2 काश्मीरी चिल्ली आनी 1 लांब मिरसांग खाली 3 मिरसांगो घालूंक. मागीर 2 टीस्पूनां सासांव आनी कडयेक जाय पुरतो नाल्ल. आतां हे आळ्यान तितकेशें अर्कंदशें वाटया. वाटताना एक चूर उदक घाल्या. एक 2 मुठी भर गोड दळावन घालचें ताका. आंबे आतां बरे उकडून आयले. ते उकडून येताना ताका मीठ पळयचें आनी गोड पावलांनी पळयचें. पावना जाल्यार ताका बरशिचें आमी. आनी ताच्या उपरांत हें वाटिल्लें आळ्यान अर्कंद वाटलां. मस्त फायन करूंक ना, अर्कंद वाटचें. तें आळ्यान ताका घालया. आळ्यान असो कलर पळया तामसो. काश्मीरी चिल्ली घाल्यार तिके तामसो कलर येता. कडयेचें हळट पळया आनी साकोनी पळया. जाय जाल्यार ताका परतेक मीठ या गोड जाय जाल्यार तुमी घालचें. आतां एक बरो कोतकोत आयिल्ल्यानंत बंद करया. मागीर ताका एक पोन्न घालया. इल्लेशें नारळेल तेल उंच जावन येताना 1 टीस्पून सासांव फुटून येताना ताका दडायिल्ल्यो एक 5 बोयो लसणीच्यो घालच्यो. 1 लांब मिरसांग तसो देंवता. पिक्या आंब्याची कडी तयार जाल्या. तुमी अशेंच करा आनी पळया ताची रूच कशी जाता म्हणून आनी कमेंट्सांत म्हाका तेशिया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. तुमी येदोळ दिल्ल्या सहकारा खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सी यू म्हज्या नेक्स्ट व्हिडिओंत आनी एका बऱ्या रेसिपी वरतू. बाय बाय.